सांगपाचें म्हळ्यार सर, आतां हें आमगे पाली थोडे सगळे सगळे लोक जाणा कितले बरें, कितलें नुस्तें हिंगा मेळटा. एका 20 20 22 वर्सां जालीं, एका कोणें हात दिकून लावूं ना. तें वयर पुरोन न्हू तितून तें सारकें ग्रावंड लेवल जावपा पावतलें. हिंगा गणपती तितून विश्वासन करताय, तेय तांकांय तें पुरोवपा मेळना, वयर सोताले. पूण जेन्ना म्हजो जनरल सेक्रेटरी आहा जोकीम बाब कमिटीन, हांव प्रेजिडेंट आहा, जेन्ना आमी आमच्या शेतकारांक कितेंय तरी बरें जाता तें करपाक आमी सदां मुखार येता. आनी हो आमकां आदार मेळटा आमच्या कोडताली फार्मर्स क्लबाचो आनी तसो बाब आमचो आंतोन वाज एमएलए, तेजो आमकां जायतो आदार मेळटा. आतां जेन्ना हें मेशीन घायलें, थोडें काम जालें, तें मागीर मेशीन गेलें. पूण लोकांगेर कितें जालें, एमएलएन कितें केलें रे, थोडेशी मात काड मरे, अशें जे कोणाको करूंक जायना आनी करूंक सोदनाय ते मनीस उलोवपाक तयार आहाय. पूण आज आमी बाबा आंतोन वाज आमचो एमएलए आवट ऑफ स्टेशन आसलो, येता आमी काल ताका सांगलें की बाबा आनी मातशें ती मात काडपा जाय. आनी आज सकाळीं ताणें येयलो हिंगा, पर्सनल येयलो आनी तेणें हेंचो आमकां जेसीबी धाडली. आतां आमी उरलेली माती काडून ती मातशें पोंदा घालपाक आमी हें करताय. सो आमी आज एमएलए हांवें काम चोयलां ते भाशेन, तो आपल्याक जाता तें काम ग्रास रूट लेवलाचेर तो करपाक सोदता. आनी ह्या मनशांक हांव सांगूंक सोदता, जे उलयताय तांकां बेश्टें उलय नाकाय, बेश्टें क्रिटिसायज करपा जाय म्हूण करनाकाय. चोयाय काम कितें, 22 वर्सां तुमचे कडेन एक एक सांगूंक शकनासलें तुमी हें कित्याक जालें ना तें. सो हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे बाबा एमएलए, आमचे हे कमिटी जे म्हाका खूब आदार दिताय. आनी वेलसांव आमी कितें तरी करूंक सोदताय. आज हेचो माड पडो आसलेले ते कातोले आमी रावन आज आमी आतां आजून चेयलो न्हय, 2-2.5 वर्सां, 2.5 वर्स जालीं. आमी आमकां आमकां मोग आहा आमच्या वेलसांचो. सो हेंच आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदताय, कोण उलयताय ताका कितें जाता करपा जाता तें आमी करतले. म्हजें नांव जोकी, हांव पाली तोळे शेतकार एसोसिएशनाचो जनरल सेक्रेटरी. थोडे दीस फाटीं आमचे एमएलए सरान हिंगा जेसीबी धाडलेले आमकां, ते आमची हें डिसिल्टींग करपाक थोडें. तो मातशें थोडें काम ताणें केलें आनी तो जेसीबी घेवन गेलो. पूण तें सराचेय मतींत वचोंक ना आनी आमचेय मतींत वचोंक ना. लोक बेश्टो उलोवपाक लागलो की हें कितें केलां, माती मातशें थोडी काडल्या आनी कितें म्हणून. जेन्ना आमी सरा सांगलें, सर अशें शां इन्स्पेक्शन, तूं मातशें यो आनी पळय. सरान येवन तें इन्स्पेक्शन करून ना ताबडतोब तो म्हणपाक लागलो, हें बरें जालें ना तेंगेलें काम. सो काल पावस पडलो हिंगा सकाळीं, सो सरान ज्या ज्या डब्ल्यूआरडी फोन केलो आनी तेणें सांगलें हें मातशें काम कंप्लीट कराय म्हणून. आयज हिंगा परतून आमकां हें दिश्टी पडटा, हें जें काम अर्दें उरलेलें तें आतां जेसीबी हांगा चालू आहा आनी तें काम आमकां चालू जावन आनी थोड्या दिसांनी हें काम कंप्लीट जातलें म्हूण आमकां विस्वास आहा. सो आमी आमच्या एमएलए आदी फुडें देव बरें करूं म्हणटा.